तो भ्रम करपाचो प्रयत्न करता. भ्रमान वचनाका. आमचें कितें चुकलें आनी येवन डायरेक्ट सांगपाचें आनी म्हाका आवडटा, आमकां सगळ्यांक आवडटा. दुसरो सांगता सिद्धार्थ बाब चुकता, हांव चुकता, हो मनोज चुकता, हो आनी कोण चुकता, हे विशयाचेर वचनाका. तुमकां सगळ्यांक अधिकार आसा की आमचें चुकता जाल्यार तुमकां सांगपाक. सो तेजे खातीर हांव तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता. म्हाजें म्हणटा अनेक इलेक्शन अनेक 1.5 वर्सां 12, 13, 14 म्हयन्यांनी आसा. पण म्हजें सांगपाचें कितें आहा, कोणाक जर दिसता की म्हजें चुकलां प्लीज म्हाका सांगचें. आज घराघरान वयता तेन्ना विशय बारीक सांगला, परतून रिपीट करता. हे विशय फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतले. खुबशी लागींशी संपर्क तुमचे कडेन आसा. हांव तुमकां सगळ्यांक नॉर्मली नांवांनी वळखता आनी हे संपर्क बेश्टे जावं ना. हे इतले वर्साचो मोग आनी आमचो रिस्पेक्ट एकमेकांक सांबाळला पूण हे सगळे संपर्क आमकां जाल्ले आसा. तेजे खातीर अशेंच तुमी दवरचे अशी विनंती करता. आनी येता ते 20 तारखेक भारतीय जनता पार्टीचे कमळार शिक्को मारूंक पडटले. बोट ना पटी शिक्को मारूंक पडटलो कमळाचेर आनी आमचे सिद्धार्थ बाबाक सगळ्यांनी भोव मतांनी निवडून दिवचे अशी विनंती करता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. आनी उमेद जाता आनी देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्यांक. कित्याक 2 दीस हांवें पळयले, 2 दिसा इतली प्रचंड गर्दी आनी ती पळोवन म्हाका मनांतल्यान हांव म्हाजे कडेन उतरनात. कित्याक कितें सांगतलो, कित्याक इतली केन्ना हांवें चिंतलां आसलें. गेले त्या जिल्हा पंचायती जेन्ना इलेक्शनां उबी रावल्ले तेन्नाय बी आमी डोर टू डोर केल्ले आनीक तेन्नाय त्या टायमार अशीच गर्दी आसली. पूण तीच गर्दी आनी ती चड गर्दी जावप हे मनांतल्यान एक बरें दिसता. कित्याक आमी कितें तरी करता लोकां खातीर. ती 5 वर्सां जेन्ना काम करता, जेन्ना लोकां फुडें परत येता तेन्ना ती गर्दी तशी आसप आनी वाडप हे आमकां सगळ्यात मोठी म्हणटा गिफ्ट म्हणल्यार बक्षीस म्हणल्यार जाता. आनी ते वाडटा तेन्नाच कळटा की आमी कितें करपाक भायर सरले आनी आमी कितें केलां जे 5 वर्सांक ते खरें लोकांक मानवलां आनी लोक त्या खातीर आमचे बरोबर आसात. आयज जिल्हा पंचायतीचे 5 वर्सांक आयज परत आमी भायर सरून लोकां मुखार डोर टू डोर वचपाची संकल्पना आमी परत केली. कित्याक आमकांय बी जाणून घेवपाक जाय आसलें की लोकां मदीं आमी आयज 5 वर्सांक कितें केलां तें आवडलां काय ना तें. आनी आमदाराक हांवें मुद्दम जावन सांगलें आनी आमी बी आमदारान ठरयलें की आमी सगळ्याच्या डोर टू डोर प्रत्येकाच्या घराक वतले. कित्याक आमी जो पर्यंत आमी घराक वचना आनी जो पर्यंत अशी जर मिटिंगूच कॉर्नर मिटिंग जाल्यो आनी हे केले जाल्यार आमी समस्या ज्यो आसा त्यो आमी जाणून घेवपाक शकपाना. आज जिल्हा पंचायत म्हणून हांव मेंबर आसूं, जिल्हा पंचायतीचें काम हरशें डिफरंट आसता. कित्याक पंचायतीचें काम एक वेगळें आसता, आमदाराचें काम वेगळें आसता, जिल्हा पंचायतीचें काम वेगळें आसता. पूण जिल्हा पंचायतींतल्यान सुद्दां वेगळी काम करता आसतना आनी कितें करपाक शकता लोकां खातीर हे प्रत्येक दाराक वचून आमी जाणून घेवपाक जाय. कित्याक आमकां निधी येता, आमकां सदांच सांगता जिल्हा पंचायतीची आमची सामकी कमी अशी निधी येता. वर्साक आमकां 40 लाख बी येता. 40 लाखां भितर आमी 3 पंचायत, आमकां हरशी कॉन्स्टिट्युएन्सीक 2 पंचायत पडटा आनी जिल्हा पंचायत जेन्ना म्हणटा तांकां हवेडीची 1 पंचायत येता. आमकां मागीर कॉन्स्टिट्युएन्सी ती आसना. त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक आनी 3 पंचायतीक आमी मेळोन ते 40 लाख वर्साक कशी निबोवन घालून ते काम करपाचें ते आमी 5 वर्साक करतात. आनी ते करता आसतना म्हाका खऱ्यांनी सांगून दिसता की थंय कितें करपाक पडटा म्हाका आनी ते करपाक करून म्हाका कामां कशी करपाक जाय आसली ते सगळे तरेचे हांवें तडजोड करून खंय तरी कोणाले पयशे सुद्दां मातशे उरता तांकां रिक्वेस्ट करून म्हाका ती अशें म्हणून हे करून हांवें ती कामां केल्ली आसा. त्या खातीर आयज म्हाका दिसता 40 कामां जिल्हा पंचायतींतल्यान हांव करपाक पावलो. आनी त्याच बरोबर सोशल वर्क जे आसले आमी मॉर्ग दिला, बाकीच्यो कितल्योश्योच गोश्टी दिल्या, ते सगळे आयज सुद्दां तेच जिल्हा पंचायतींतल्यान करपाक पावले. 5 सुभाष देसाय आणि शेवटाक हांवें कितें नांव घेतलां कारण सगळे जे मशिनरी चलोवपाचें जे काम करतात ते मंडळ अध्यक्ष श्री मनोज कुमार नायक सगळ्यांक ह्या तुम्ही
आयज आमचो सेकंड डे झेडपी आमचो सिद्धार्थ बाब गांवस देसाय भारतीय जनता पार्टीचो झेडपीचो कॅन्डिडेट हो सेकंड टर्म आणि फर्स्ट टर्मान जेन्ना ताका निवडून दिल्लो लोकांनी आमी सगळ्यांनी काम करून तेणें बरी कामां केली दिसता तशी कामां केली आणि आज तेजे खातीर भारतीय जनता पार्टीन ताका सेकंड टायम तिकेट दिल्ली आसा. आज लोकांचे उपस्थिती कार्यकर्त्याची उपस्थिती लोकांचो विश्वास सिद्धार्थ बाबाचेर आणि भारतीय जनता पार्टीचेर आसा हें कळून येता आणि तेजे खातीर आमी सगळे आज भोंवता. आमकां 12 दीस आतां भोंवपाक जाय पूण आज सिद्धार्थ बाबान खूब बरी कामां केली आणि जेन्ना एक विशय जेन्ना हांवें सांगलेलो की जी कामां करतालो ती लोकांक दिसपा सारकी करपाक जाय. सो म्हाका दिसता तेणें ते भाशेन फुडें वयली आणि आज ती बरी कामां जावन गेली. आय विश ऑल द बेस्ट टू सिद्धार्थ and wishing him a successful with a very big margin victory in ZP elections in 2025. आता सेकंड दीस आसा सिद्धार्थ बाब, सो कसो रिस्पॉन्स आहा लोकांचो? रिस्पॉन्स खऱ्यांनी बरो आसा. आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल आणि तसेच आमचे सगळे लोक तुमकां पळोवपाक मेळटा. सगळे आमच्या व्हड संख्येन 2 दीस जाले आमचे बरोबर भोंवतात आणि हांव खऱ्यांनी भारतीय जनता पक्षाक आमच्या अध्यक्ष दामो नायक डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि आमच्या आमदार निलेश बाब काब्राल सगळ्या कार्यकर्त्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक परत एकदा संदी दिली म्हाका आणि परत एकदा तिकेट दिली लोकां मदीं वचपाक आणि लोकांचें काम करपाक. सिद्धार्थाक परत एकदा तिकेट दिल्या आणि आता तो आयज दुसरो दीस तेगेलो प्रचाराचो, सो तूं तेका रिस्पॉन्स कसो आसा आणि तुमी तेका कसो सपोर्ट करता? तिकेट मेळ्ळी म्हणून आमी पार्टी सामके काळजांतल्यान हें करता. आनी काल सिद्धार्थालो एक बारीकसो वारो जालेलो, तो वारो आज पळयल्यार तें वादळ जालां आनी 20 तारखे म्हणल्यार ते खंय पावतले म्हणून आमकां खरें खबर ना. कित्याक काल थोडे म्हणल्यार एक 200-300 लोक आसलेले, आज हें पळयल्यार हें सामकी व्हडली रॅलीशी दिसता. सो विजय म्हणटा निश्चित आसा. लीड आमी वाडोवपाक ट्राय करता. आता लीड म्हणटा जो आता बाकीचे कॅन्डिडेट येवपा, आता एक कॅन्डिडेट ऑलरेडी जाला आपाचो आणि दुसरो कोण अजून तर फायनलायज जावना, सो तेजेर कितें सांगपाक सोदता? सांगपा म्हणल्यार आमी तेंचेर कोणाचें लक्षच घालना. सिद्धार्थान कितें काम केलां तेजी पावती लोक तेका दितले. आमकां खबर पसून ना कोण रावता म्हणून. रावता जाल्यार बरी गोश्ट. रावता ते तेंची पळोवन तेंच्यांनी पळोवन घेवन आमचें आमी पळयता. इवन लास्ट टर्माय थंय रावल्ले आनी तुमी पळयला आसता तेंच्यांनी खूब कितें केल्लें. तुमकां ह्या फावटी तुमकां कितें डिमांड आसा? लास्ट टायम सिद्धार्थ इलेक्शना झेडपी आयले तेन्ना तो पंचायती मेंबर आशिल्लो. ह्या फावटी तो झेडपी परत रावला. सो लास्ट टर्मा तेणें 41 कामां केल्या. सो आमी जर तिनूय जर पंचायती घेतल्यो, ईच एंड एवरी पंचायती 14 कामां केल्या. ऑन एन एवरेज जर आमी एक पंचायती 7 वॉर्ड घेतले जाल्यार प्रत्येक वॉर्डात सिद्धार्थान 2 कामां केल्या. आनी म्हाका तरी दिसना की आख्ख्या गोंया भितर झेडपीन आज म्हळ्यार अशी ह्या लेवलाचेर कामां केल्या अशी. मार्जिन वाडटलें. ह्या फावटी तुमचें कितें डिमांड आसा? ह्या फावटी डिमांड कांयच ना. तेणें जें कितें आपलें काम केलां तें मुखार व्हरनी. थोडी तेगेली इनकम्प्लीट कामां आसा तेजे तकलेंत थोडे काम करपाचें आसा ते तेणें मुखार व्हरपाचें. पोरू खंय तरी मार्जिन चड आसलेलें, आता तेज्यांनी चड जावं शकता अशें दिसता तो मार्जिन. हांवें सकाळीं म्हणलेलें 2000 मार्जिन. लास्ट टायम 1700 आशिल्लें. सकाळीं म्हणलेलें हांवें 2000. पूण आतां रिस्पॉन्स पळयल्यार म्हाका दिसता ते 2500 पावतले. आनी मे बी देवा कृपेन ते मुखार पसून पावपाक शकता.